दिव्यवाणी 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 दिव्यवाणी. भाग्यवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मानांतली बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. सौम्या तुजें उतर जिवीत दिता, जिविता वाट मोजी उजवाडयता, धैर्य दिता बळ दिता सदां बाळता, जिवीत मोजें सुफळ करता. उलय सौम्या उलय, आयकता साकोर तुजो, चलय म्हाका चलय, जावन आसा आसरो म्हजो. सौम्या तुजें उतर जिविताचो, आत्मीक तान मोजी तांबा शिकर, कुरपे जर्दी तुजे थंय पावास, हादन म्हाका सांबाळ्न व्हर. उलय सौम्या उलय, आयकता साकोर तुजो, चलय म्हाका चलय, जावन आसा आसरो म्हजो. आतां आमी देवाचें उतर आयकुया. सांत लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता, अध्याय 10, 13 तावन 16 पर्यंत. हाय तुका कोराचिना, हाय तुका बेत्सायदा, कित्याक तुमचे मदें केल्ली ती असर्या तीर आनी सिदोन शहरांनी केल्ली जाल्यार थंयचो लोक खंयच्या काळार गोणी वस्तूर न्हेसून आंगाक गोबर पुसून आपली जिणी बदलतो. देखून झडतेच्या दिसा तीर आनी सिदोनच्या लोकांक तुमचे वरवीं चड काकुळत लाबतली. आनी तूं काफारनांव, तूं कितें अंतराळार चडटलें म्हूण चिंताय? पाताळाक तूं शेवटतलें. जो कोण तुमकां आयकता तो म्हाका आयकता, जो कोण तुमची बेपारवा करता तो म्हजी बेपारवा करता, जो कोण म्हजी बेपारवा करता म्हाका धाडिल्ल्याची बेपारवा करता. देवाचें उतर हें. आपणान बरें केल्ल्याक पाटी अनुपकारपण मेळत तर कोणायकी बेजार जाता. हो मनशा स्वभाव. जेजू आमचे सारको मनीस. सांत पावलान सांगचे बरी तो हर एक संगतींत आमचे बरी जियेलो, पाताक मात्र करूंक ना. आपल्या आनी भोंवतणीच्या शेरांक ताणें जायतें बरेंपण केल्लें, अजापां केल्लीं, गूण केल्लें, तरी ती शेरां तें सर्व विसरून अनुपकारी जातात मात्र न्हय, आपल्या वायट संवयांनीच उरतात. हें पळोवन जेजू खरेपणी निराशी जाता आनी त्या शेराक शिणटा. जिणेंत वाडावळ सामान्य, पूण साबार फावटी आमी क्रिस्तांवां आमकां मेळच्या सर्व आत्मीक आनी धार्मीक मजते शिवाय बदलनासतना उरता. सर्व बरें केल्ल्या देवाक आमी अनुपकारपण दाखयता. अशें केल्यार जेजूय आमचेर शिणटलो. जेजूच्या अमोलीक रक्ताचें भक्तीपण. जेजू क्रिस्ताच्या भोव अमोलीक रक्ता संवसाराक बचाव कर. जेजू क्रिस्ताच्या भोव अमोलीक रक्ता संवसाराक बचाव कर. जेजू क्रिस्ताच्या भोव अमोलीक रक्ता संवसाराक बचाव कर. ये पवित्र आत्म्या, बर आमची काळसा तुज्या बावार्थ्यांची आनी पेटय तांतू उजो तुज्या मोगाचो. धाड तुज्या आत्म्याक आनी ती रचीत जातली आनी संवसाराचें रूप तूं नवो करतलोय. मागया ये देवा, पवित्र आत्म्याच्या उजवाडान भावार्थ्यांच्या काळजांनी शिकयल्या त्याच आत्म्या वरवीं आमी खरें जाणारी जायशे आनी ताच्या बुजवणेंत संतोष पावाशें तूं आमकां फावो कर. त्याच क्रिस्ता आमच्या सोम्या मारिफात. आमेन. सर्व आमी आमची तकली बागोवन मागणें म्हणया. दैवीक समजणेचें मंदीर जावन आसच्या, दैवीक जाणवायेचें ताबेरनाकूल जावन आसच्या आनी सगळ्या सर्गा आनी संवसाराचो उजवाड जावन आसच्या आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताच्या पवित्र मस्तका तावन वाळचें भोव अमोलीक रगत आमकां दांपून दी आतां आनी सदां सर्वता. आमेन. पयलो मिस्तेर, जेजूचो उजवो हात कुर्साक किळायतात. तुज्या उजव्या हाताच्या आमोलीक गाया वरवीं आनी तो किळो तुज्या उजव्या हातांत रिगतना जाल्ल्या दुखी वरवीं थंयसर वाळिल्लें आमोलीक रगत सगळ्या संवसाराच्या पातक्यांक बचाव करून दी आनी जायत्या आत्म्यांक परिवर्तन करून दी. आमेन. जेजू क्रिस्ताच्या भोव अमोलीक रक्ता, जेजूच्या भोव पवित्र काळजाचे गायी गुण कर. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतलें आमकां निवार. नमान मरये, कुरपेन भरिल्लें सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंते मरये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. जेजू क्रिस्ताच्या अमोलीक रक्ता आमकां आनी सगळ्या संवसाराक बचाव कर. जेजू क्रिस्ताच्या अमोलीक रक्ता आमकां आनी सगळ्या संवसाराक बचाव कर. जेजू क्रिस्ताच्या अमोलीक रक्ता आमकां आनी सगळ्या संवसाराक बचाव कर. जेजू क्रिस्ताच्या अमोलीक रक्ता आमकां आनी सगळ्या संवसाराक बचाव कर. जेजू क्रिस्ताच्या अमोलीक रक्ता आमकां आनी सगळ्या संवसाराक बचाव कर. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वता. आमेन. दुसरो मिस्तेर, जेजूचो दावो हात कुर्साक खिळयतात. तुज्या दाव्या हाताच्या अमोलीक घाया वरवीं आनी तो खिळो तुज्या दाव्या हातांत रिगतना जाल्ल्या दुखी वरवीं थंयसर वाळिल्लें अमोलीक रगत पुलगत्रींतल्या आत्म्याक बचाव करून दी आनी मोरतल्यांक खोट्या सक्तींच्या दावल्या तावन राखोवन दी. आमेन. जेजू क्रिस्ताच्या भोव अमोलीक रक्ता, जेजूच्या भोव पवित्र काळजाचे गायी गुण कर. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतलें आमकां निवार. नमान मरये, कुरपेन भरिल्लें सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंते मरये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. जेजू क्रिस्ताच्या अमोलीक रक्ता आमकां आनी सगळ्या संवसाराक बचाव कर. जेजू क्रिस्ताच्या अमोलीक रक्ता आमकां आनी सगळ्या संवसाराक बचाव कर. जेजू क्रिस्ताच्या अमोलीक रक्ता आमकां आनी सगळ्या संवसाराक बचाव कर. जेजू क्रिस्ताच्या अमोलीक रक्ता आमकां आनी सगळ्या संवसाराक बचाव कर. जेजू क्रिस्ताच्या अमोलीक रक्ता आमकां आनी सगळ्या संवसाराक बचाव कर. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वता. आमेन. तिसरो मिस्तेर, जेजूचो उजवो पांय कुर्साक किळयतात. तुज्या उजव्या पांयांच्या आमोलीक गया वरवीं आनी तो किळो तुज्या उजव्या पांयांत रिगतना जाल्ल्या दुखी वरवीं थंयसर वाडिल्लें आमोलीक रगत कातोलीक पवित्र सभेचें बुन्याद दांपून दी आनी माट मंत्राच्या आनी खोट्या मनशाच्या योजना तावन तिका सांबाळून दी. आमेन. जेजू क्रिस्ताच्या भोव अमोलीक रक्ता जेजूच्या भोव पवित्र काळजाचे गायी गुण कर. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतलें आमकां निवार. नमान मरिये, कुरपेन भरिल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. जेजू क्रिस्ताच्या अमोलीक रक्ता आमकां आनी सगळ्या संवसाराक बचाव कर. जेजू क्रिस्ताच्या अमोलीक रक्ता आमकां आनी सगळ्या संवसाराक बचाव कर. जेजू क्रिस्ताच्या अमोलीक रक्ता आमकां आनी सगळ्या संवसाराक बचाव कर. जेजू क्रिस्ताच्या अमोलीक रक्ता आमकां आनी सगळ्या संवसाराक बचाव कर. जेजू क्रिस्ताच्या अमोलीक रक्ता आमकां आनी सगळ्या संवसाराक बचाव कर. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वता. आमेन. चवथो मिस्तेर, जेजूचो दावो पांय खुर्साक खिळयतात. तुज्या दाव्या पांयाच्या अमोलीक घाया वरवीं आनी तो खिळो तुज्या दाव्या पांयांत रिगतना जाल्ल्या दुखी वरवीं थंयसर वळिल्लें अमोलीक रगत सर्व आमच्या वाटांनी खोट्या सक्तींच्या आनी तांच्या दलाल्यांच्या योजना आनी आक्रमणा तावन आमकां राखून दी. आमेन. जेजू क्रिस्ताच्या भोव अमोलीक रक्ता जेजूच्या भोव पवित्र काळजाचे गायी गुण कर. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतलें आमकां निवार. नमान मरिये, कुरपेन भरिल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. जेजू क्रिस्ताच्या अमोलीक रक्ता आमकां आनी सगळ्या संवसाराक बचाव कर. जेजू क्रिस्ताच्या अमोलीक रक्ता आमकां आनी सगळ्या संवसाराक बचाव कर. जेजू क्रिस्ताच्या अमोलीक रक्ता आमकां आनी सगळ्या संवसाराक बचाव कर. जेजू क्रिस्ताच्या अमोलीक रक्ता आमकां आनी सगळ्या संवसाराक बचाव कर. जेजू क्रिस्ताच्या अमोलीक रक्ता आमकां आनी सगळ्या संवसाराक बचाव कर. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वता. आमेन. पांचवो मिस्तेर, जेजूचें कडवळ भाल्यान पापसितात. तुज्या पवित्र कडवळ्याच्या आमोलीक गायां वरवीं आनी तो बालो तुज्या कडवळांत रिगतना जाल्ल्या दुखी वरवीं थंयसर वाळिल्लें पवित्र रगत आनी उदक पिडेस्तांक बरें करून दी. आमचे कश्ट निवारून दी आनी ससनाचे महिमे खातीर आमच्या देवा थंय वेची वाट आमकां दाखोवन दिवन दी. आमेन. जेजू क्रिस्ताच्या भोव अमोलीक रक्ता, जेजूच्या भोव पवित्र काळजाचे गायी गुण कर. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतलें आमकां निवार. नमान मरये, कुरपेन भरिल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंते मरये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. जेजू क्रिस्ताच्या अमोलीक रक्ता, आमकां आनी सगळ्या संवसाराक बचाव कर. जेजू क्रिस्ताच्या अमोलीक रक्ता, आमकां आनी सगळ्या संवसाराक बचाव कर. जेजू क्रिस्ताच्या अमोलीक रक्ता, आमकां आनी सगळ्या संवसाराक बचाव कर. जेजू क्रिस्ताच्या अमोलीक रक्ता, आमकां आनी सगळ्या संवसाराक बचाव कर. जेजू क्रिस्ताच्या अमोलीक रक्ता, आमकां आनी सगळ्या संवसाराक बचाव कर. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वता. आमेन. प्रार्थुया. जेजू क्रिस्ताच्या भोव अमोलीक रक्ता, संवसारार समाधान हाडच्या सासणीक सोल्ल्याच्या तुज्या वावरा खातीर आमी तुका मान करता, तुका हर्शिता आनी आराधन करता. जेजूच्या भोव पवित्र काळजाचे घाई गूण कर. सर्व सक्तेवंत बापाक ताच्या सिंहासनाचेर बसय आनी सगळ्या संवसाराची पातकां धुवन काड. सर्व तुका मान करून दित हे अमोलीक रक्ता आमची काकूळत कर. आमेन. जेजू क्रिस्ताच्या भोव अमोलीक रक्ता, रक्ता साल्वासावाच्या आमकां आनी सगळ्या संवसाराक दांपून व्हर. जेजू क्रिस्ताच्या सागोर रक्ताच्या सागोरा आमकां सुटका दी. जेजू क्रिस्ताच्या रक्ता शांतीपणान आनी दयेन भरलेल्या आमकां सुटका दी. जेजू क्रिस्ताच्या अमोलीक रक्ता आमच्या शक्ती आनी तारणा आमकां सुटका दी. जेजू क्रिस्ताच्या अमोलीक रक्ता सासणाच्या सोल्ल्या आमकां सुटका दी. जेजू क्रिस्ताच्या अमोलीक रक्ता क्रिस्तांव भावार्थाच्या बुन्यादी आमकां सुटका दी. जेजू क्रिस्ताच्या अमोलीक रक्ता देवाच्या झुजा कवच्या आमकां सुटका दी. जेजू क्रिस्ताच्या अमोलीक रक्ता दैवीक माया मोगा आमकां सुटका दी. जेजू क्रिस्ताच्या अमोलीक रक्ता सैतानाच्या संकश्टा आमकां सुटका दी. जेजू क्रिस्ताच्या अमोलीक रक्ता बांदपासांत आशिल्ल्यांच्या आदारा आमकां सुटका दी. जेजू क्रिस्ताच्या अमोलीक रक्ता पवित्र वायना आमकां सुटका दी. जेजू क्रिस्ताच्या अमोलीक रक्ता क्रिस्तांवाच्या सक्ते आमकां सुटका दी. जेजू क्रिस्ताच्या अमोलीक रक्ता कथोलीक वणदीचें रक्षण करतल्या आमकां सुटका दी. जेजू क्रिस्ताच्या अमोलीक रक्ता क्रिस्तांवाच्या खऱ्या भावार्था आमकां सुटका दी. जेजू क्रिस्ताच्या अमोलीक रक्ता गूण करचें रगत जावन आसच्या आमकां बचाव कर. जेजू क्रिस्ताच्या अमोलीक रक्ता अभिषेक करच्या रक्ता आमकां बचाव कर. जेजू क्रिस्ताच्या अमोलीक रक्ता देवाच्या भुरग्यांच्या दैरा आमकां बचाव कर. जेजू क्रिस्ताच्या अमोलीक रक्ता क्रिस्तांव झुजारांच्या मुखेल्या आमकां बचाव कर. जेजू क्रिस्ताच्या अमोलीक रक्ता पुनर्जिवंतपणाच्या रक्ता आमकां बचाव कर. जेजू क्रिस्ताच्या अमोलीक रक्ता सर्गीन दुताच्या पिवाना आमकां बचाव कर. जेजू क्रिस्ताच्या आमोलीक रक्ता देवा बापाच्या बुजावणे आमकां बचाव कर. जेजू क्रिस्ताच्या आमोलीक रक्ता पवित्र आत्म्याच्या सक्ते आमकां बचाव कर. जेजू क्रिस्ताच्या आमोलीक रक्ता जेंतिलाचे सुन्नाते आमकां बचाव कर. जेजू क्रिस्ताच्या आमोलीक रक्ता संवसाराच्या समाधाना आमकां बचाव कर. जेजू क्रिस्ताच्या आमोलीक रक्ता सर्ग संवसाराच्या उजवाडा आमकां बचाव कर. जेजू क्रिस्ताच्या आमोलीक रक्ता सर्गींच्या पावसा दोनवा आमकां बचाव कर. जेजू क्रिस्ताच्या आमोलीक रक्ता नेणत्या भुरग्यांच्या बरवश्या आमकां बचाव कर. जेजू क्रिस्ताच्या आमोलीक रक्ता आमच्या काळजांतल्या देवाच्या उतरा आमकां बचाव कर. जेजू क्रिस्ताच्या आमोलीक रक्ता सर्गींच्या आयुधा आमकां बचाव कर. जेजू क्रिस्ताच्या आमोलीक रक्ता दैवीक जनवाये आमकां बचाव कर. जेजू क्रिस्ताच्या आमोलीक रक्ता संवसाराच्या बुन्यादी आमकां बचाव कर. जेजू क्रिस्ताच्या आमोलीक रक्ता देव बापाच्या काकुळते आमकां बचाव कर. जेजू क्रिस्ताच्या भोव अमोलीक रक्ता संवसाराची पातकां धुवन काड जेजू क्रिस्ताच्या भोव अमोलीक रक्ता संवसाराक शुद्ध कर जेजू क्रिस्ताच्या भोव अमोलीक रक्ता जेजूक बुजोवंक आमकां शिकय. प्रार्थुया. आमच्या साल्वासांवाच्या अमोलीक रक्ता आमी तुका पातयेतांव, तुजेर भरवसतांव आनी विश्वास दवरतांव. यमकोंडाच्या सक्तीच्या हातांत सांपोड नासलेल्या सकडांक सोडय म्हूण आमी तुजे लागीं परततांव. मरणाच्या तणीर आशिल्ल्यांक दुश्ट सक्तीच्या पासांतले निवराय आनी तुज्या सासणाच्या महिमेंत तांकां स्वागत कर. सगळ्या संवसाराची काकूळत कर आनी पवित्र काळजाक मान करून बुजोवंक आमकां घटाय दी. काकुळतीच्या अमोलीक रक्ता आमी तुका आराधन करतांव. आमेन. जेजू क्रिस्ताच्या भोव अमोलीक रक्ता जेजूच्या भोव पवित्र काळजाचे गायी गुण कर जेजू क्रिस्ताच्या भोव अमोलीक रक्ता जेजूच्या भोव पवित्र काळजाचे गायी गुण कर जेजू क्रिस्ताच्या अमोलीक रक्ता जेजूच्या भोव पवित्र काळजाचे गायी गुण कर. जेजूच्या अमोलीक रक्ताचे संरक्षण जोडचे मागणे. सोम्या जेजू, तुज्या अपरिमीत पुण्याचेर पातयेवन आनी तुजें अमोलीक रगत म्हज्या माथ्याच्या ताळवे तावन पांयाच्या ताळव्या पर्यंत म्हजेर शेणावन तुजें संरक्षण हांव जोडून घेतां. सोम्या जेजू, आज तूं म्हाका सर्व पिडे शिड्या आनी वायटा तावन, पातका तावन, खोटेपणा तावन, देंवसाराच्या इजा दोशी तावन, अवघडा तावन, अनवारा तावन, ना तयार आनी आकस्मीक मरणा तावन तुज्या भोव अमोलीक रक्ताचें संरक्षण म्हाका दी. आनी हांवें मागची कृपा प्रत्येक सावन मागण्याची, ध्यानाची, बोगसाण्याची, दयाळायेची, देवाच्या आनी पेल्याच्या मोगाची, निस्काळपणाची आनी खालतेपणाची कृपा तूं म्हाका दी. पवित्र आत्म्याच्या देण्यांनी आनी फळांनी तूं म्हाका बर. सोम्या जेजू, तुज्या अमोलीक रक्तान हांव देंवचाराक आनी सर्व खोट्या आत्म्यांक पाठ करतां. जेजूच्या अमोलीक रक्ता म्हाका धुवन नितळ कर, निर्मळ कर आनी म्हाका बचाव कर. आमेन. मोगाळ पुता सोवे आंकवार मोरी आशिर्वाद देवामकां. भाग्यवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा, आमच्या दुस्मानांतली बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमेन. दिव्यवाणी.